Soglibra dia ne kami sacha beti ne ukatiuya. Deva mukha ubora ucha apche modnya favokona favona sana fukya moga devana kaeta gilya favona sana fukya moga devana kaeta gilya Daci utor kanar pohoro Salyaci po konru suro Kashapa chiviri korcha Hasiv hapsuloi tolo Kashapa chiviri korcha Hasiv hapsuloi tolo बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मगाच्या बाबंदा आयज साद्या काळाचो तिसरो आयतार आनी आयज वीस पवित्र पुस्तकाच्या वावराक बटयल्लो आयतार संभ्रमता क्रिस्ताक वळखून आनी क्रिस्ताचे वळखीन वाडूंक आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक नियाळूंक आनी जिवीत बदलूंक भोव म्हत्वाचें आनी गरजेचें जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात जेजून ह्या उताने आपलो भौशीक वावर सुरू केलो आनी सगल्यांक जिवीत बदलून शिव वर्तमान मानून घेवंक आमंत्रण दिलें ह्या मिसांत वांटो घेतना हें जेजूचें आमंत्रण स्विकारूंक आमकां देवाची कृपा मागुया आनी कोणी जायत फुडें जेजूचें आमंत्रण शिव वर्तमान मानून घेवंक जिवीत बदलूंक कोणे आमी चुकल्या ह्या आनी सगळ्या पात्रांची दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया हांव पातकी सर्व देवा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पसत वैगंती सदांच सांगवार बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पळयतात देव आमची काकलूत कर आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर Krista kaklut kur, Krista kaklut kur, Krista kaklut kur. Somya kaklut kur, Somya kaklut kur, Somya kaklut kur. Jaisa sosari Sarvesvara deva surgicharaya Suprodveda deva Papa Ami tuka namaskar kortam Ami tuka dinvasam Tuja tor voivova pasor Ami tuka Vakanda Moi bateva musorgi Anishatita jaisa sosari Sumya Jesu Krista Baba jayek let puta Sumya deva deva chishire Tu sonsara shiva katai Abchi kaklut ko Tu Baba Ceus veak poslai Abce magre ai konde
जिताच्या ईसा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर मोहिमा देवा भूस्वर्गी आणि शांतीच्या ईसा संसारी प्रार्थुया वाढी समता रिटामनीस आमची भयण तिच्या पासत मागुया सोर पदारा आनी शासनाच्या देवा सगल्यो आमच्यो कोन्यो तुजे कुशे प्रमाणे जावशे कोर तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कोन्यांनी बरोवन वचून आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता बरें करो देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक आमेन. जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर दुसरी पावटी जोनासा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ त्या नावोस्त्या निनिवे शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगोट कर. जोनास उठलो आनी सोर्वेस्पोराच्या उतराक पालो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे म्हळ्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सोरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारांत भितर सरलो आनी थंय एक दिसभर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साथ घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो बोस जातलो. निनिवेच्या लोकांन देवाचेर बाबार दवरलो. तांणी एक उपास परगोट केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच दुर्बलांनी गोनान आंग पांगुरलें. हो लोक कितले जतनायेन आपले वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां कास्त लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान तांची दया करून पयस केली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्या काळांचो मोग मनांत दवर. तुजे बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा माई मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. बागीवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें. वेळ सोंपून पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी
ते नासलोले पोरी जिवचें रडटात तांणी रडो नासलोले पोरी सुकांत आसात तांणी सुकांत नासलोले पोरी विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले पोरी ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापरो नासलोले पोरी जिवचें कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नोपोयत जावन वेता देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सगळीं उबी रावया Sorbesporak soy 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 Sorbesporak soy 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 Sorbesporak soy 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 Sorbesporak soy soy देवाचें राज लागीं पावलां शुभ वर्तमान मानून घेयात Sorbesporak soy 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 Sorbesporak soy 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 Sorbesporak soy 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 Sorbesporak soy soy सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्गू बरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुम्या जुवांक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू घाल्ल्या गेलो तुंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगडूंक लागलो काळ बोल्लो आनी देवाचें राज लागीं पावलां जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान सत मानून घेयात एकदां तो घाल्ल्याच्या दोयऱ्याचे देगेचेर चलून वेतालो त्या दोयऱ्यांत सिमानाचो भाव आंद्रे जाळां मारताले कित्याक ते कारवी आसले तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हणलें म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरता तसले कारवी करतलो आनी रोखडेच ते झाडां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले आनी थंयच्यान मातशें फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जाकोब हांचो भाव जुवां होड्ड्यार आपल्यो रांपण्यो सारक्यो करताले ते ताणें देखले आनी रोखडेंच ताका आपयले जेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलेल्या मानाया बरोबर होड्यार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता म्हाका बाबळिंदो आयज सेवा धर्माचे मुखेली विशय म्हणल्यार संदेश म्हणल्यार जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात अशें घडटा खंय एक बापूय आसलो आनी ताका पूत आसलो सुमराचो तकले गिन्यान आसलोले आनी आमी जाणा भुरग्यांक जायते फावटी आमी आवय पळय बिजी दवरपाक शिक्षणा वाटेन कुठे जायते फावटी आमी कितें दवरता पाजल्स करूं लायताय म्हणजे एक निमलां तें घडोवन काडपाचें सारकें घडोवन पिसीस आसताय पाजल्स अशें कोटा ह्या बापायन आपल्या पुताक खंय एक पाजल्स ताणें सांगलें पुता हो जावन आसा ग्लोब संवसार ग्लोब म्हणटाय तें तुवें सारकें घडोवंक जाय आनी पूत थंय सगळें तजवीजेन जाय तो प्रयत्न घडोवन हाडूंक आमी जाणा तो आख्खो वर्ल्ड ग्लोब म्हणल्यार कितें फिक्सींग करता फुडें भुरग्याक चिंतूंक पडटा काडटा आत्ता पत्तो कोत्ता जाय ते बायना जुपको मेळना आतां तें पत्ता जावन ताका पांयो दिसती पडटा पिक्चर पांयो पांयो म्हणटा तेजे तकली पेट्टा आरे कितें तरी आहा फाटल्यान ह्या संवसाराच्या सगळीं पोत्ता जाल्यार दिसता दोडे दिसता पडटा अशें तकली दिसता पडटा अशें पांय दिसता पडटाय आनी तो सारको एक मनीस घडोवन हाडटा आमी तें पोत्ता आनी सोबीत संवसार तो ग्लोब घडोवन येता मुखाचे बाबणदो कितें समज काय
जायते पाटी मनीस संवसार बदलूंक भोंवता, जायतो पाटी मनीस दुसऱ्यांचेर नदर मारूं उमको बदलूंक जाय, ताणें अशें करूंक जाय, असलें चिंतना सपनां येता. संवसार घडटलो, संवसार बदलतलो जाल्यार पयलींच भायर मनशान जण एकल्यान बदलूंक जाय. ही कल्पना मनांत धरून आयचो विशय कितें भाशेन जिवीत बदलूंक शिव वर्तमान मानून घेवंक उलो करता. पयलें वाचप कितें भाशेन आमी पळयता, जोनास प्रवाद्याक देव निनिवेच्या शारांत धाडटा, ताका संदेश परगटूंक 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो बोस जातलो. आनी जोनास प्रवादी एक्चुली वचोंक सोदनासलो निनिवेच्या शारांत, पडून वेता. तियामासाचेर घेता, तियामास ताका गिळटा आनी निनिवेच्या शारार वोखता. जोनासाक नाका आसलें निनिवेच्या शाराक तारोण मेळ्ळलें, देवान सांबाळलोलें, ताका जाय आसलें हे निनिवे शाराचें निसंतण. पूण देवाक जाय आसलें निनिवे शार सांबाळलोलें कित्याक जोनासाचो राग काय? जोनास आनी ताच्या काळार जिदेवाक हो राग आसलो आजिरेचो, आनी निनिवे शार आजिरेचें शार आसलें. आनी आमी जाणा आजिरेन इज्रायल प्रजेक बाबिलोनेन गुलामपण उरले, इतले ते त्रास सोंसता जाले आनी हो राग जोनासाच्या काळजांत आसलो. आनी हाका लागून ताका नाका आसलें ताका भक्षणें मेळ्ळें. आनी हाकासूर म्हणटा 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो बोस जातलो. ही हॅज अ व्हेरी नेगेटीव संदेश तो दिवंक सोदता. तुमगेलो झूज जातलो, तो रावतालो, देव येतलो, तांचे सगळो बोस करतलो. पूण पलतेंच घडलें, देवान ताका बक्षिली. जिवीत ताणें बदललें, देवाचो संदेश आयकलो. जोनासान म्हणूंक ना 40 दीस उरल्यात, जिवीत बदलात, देव तुमकां बक्षितलो, तें लिपयन दवरलां. जायत पडे आमकांय जाता, म्हाका वायट करतल्याक कशे भाशेन तेका हांस लावपाक जाय, रावताय आमी सारके. देव बाप मोगाळ आनी काकलुसार, देवाक कोणाचें निसंतण नाका. हें मनांत आमी धरूंक जाय. आनी न्हय जोनासा भाशेन नाटकायन बल्लो, आपल्याकूच तारण, आपुणूच बडलो, दुसऱ्यांक निसंतण ना. खरी जिविताची बदलणी करूंक आयचो सेवादोर आयची वाचपां आमकां उगडास करता. जिवीत बदलतलो जाल्यार म्हज्या जिवितांत हांवें शिव वर्तमान मानून घेवंक जाय. शिव वर्तमान मानून घेतलो जाल्यार संवसारचे वस्तूंतले बांदपाक आसली आमी सोडोवंक जाय. हॅव टू डिटॅच फ्रॉम द वर्ल्डली थिंग. आनी कांय बरें दुसऱ्या वाचपान आमकां मेळटा. बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले परी, रोड ताटाणी रोड नासलोले परी, सुखांत आसा ताणी सुखांत नासलोले परी, विकतें घेतात आनी आपणा कडेन कांयच नासलेले परी, ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात आनी त्यो खरेंच वापरनासले परी जिवचे. म्हणजे कितें? डिटॅच, संवसारी वस्तूंक चिटकून रावं नाका. जो संवसारी वस्तूंक चड चिटकून रावता तो देवाच्या उतराची बेपरवा करता, जिवीत बदलूंक पावना. In order to change your life, you have to detach from the worldly thing. हेंच आमकां हें दुसरें वाचप उगडास करता. मुखाचे बाब म्हणटो देवाचें उतर मानून घेवंक जेजू संदेश दिता. काळ बदला, जिवीत बदलात, शिव वर्तमान मानून घेयात, देवाचें राज लागीं पावलां. हो जेजून संदेश दिलो. जायत्यांनी पातक्यां ताणें वेंगयलें, भक्षणें दिलें, जाल्यार होच देवाचो संदेश फुडें व्हरोंक देव जेजू शिसांक विचून काडटा. आनी आमी पळयता शिव वर्तमानांत 2 जोडपे देव तांकां उलो करता, पाटलाव करूं. पाटलाव करूं म्हळ्यार कितें? म्हजेशी राव, म्हाका अणभव, म्हजी शिकवण घे आनी ती शिकवण दुसऱ्यांक दिव. तोच जेजू तांकां विचून काडटा, आपणाची रावंक, आपणाचो अणभव घेवंक, आपल्या राज्याची तत्वाची सारकी समजणी घेवंक, शिव वर्तमान सारकी समजणी घेवंक. ते 3 वर्सां जेजू सांगात ताका आसले. जाय ते वांकडे समज आसले जेजू विशीं, जेजू तांकां सारके निटायेर हाडटा. व्हडपण सुटताले, जेजू समजले ते शीस जेजू येयला रोमकारांक धांडावंक. आनी बासा जेन्ना तो
भुंयवान येतलो राजा जातलो एकलो दाव्याक उजव्याक जेजू पदवेन व्हरलेलो तो आपणाकूच खुर्सा वयलो देवन सोडयतलो अशें जुदास चिंततालो देखून पयशे गेलोले म्हणजे जेजूक संवसारी नदरेन ताणें पडले भाशेन जायती वांकडो समज ज्या शिसा मदीं आसलो तो जेजू सारको करून ताका तयार करूंक आमी जाणा मातयेच्या शेवटाच्या आवेसरान 8व्या आवेसरान जेजू तांकां धाडटा हो संदेश जिवीत बदलात शुभत्मान मानून घेयात मुखाच्या भावंडो जिवीत बदलूंक कितें आमकां गरजेचें जिवीत बदलूंक पयले सुवातेर आमी सोयरानार येवंक गरज केन्ना थांबोवं जाय केन्ना ओगी रावपा जाय घरांत ओगेपण आसूंक जाय नियाड करूंक म्हज्या जिविताचेर नियाड केल्या शिवाय सोयरानार येवचो ना वेचितपूत सोयरानार आयलो आनी ताणें म्हणूंक शकलो हांव म्हज्या बापाशी परत वेता ताचेर आड हांवें चूक केल्या गरज आसा ह्या धांवत्या संवसारांत इन दीस बिजी वर्ल्ड सोयरानार येवंक जागृत सोयरानार म्हणल्यार म्हजेरूच लक्ष घालूंक दुसरे सुवातेर मुखाच्या बाबंडो देवाचें उतर आमकां व्हडलो एक सोयेक एक आरसो म्हजें जिवीत कसले भाशेन हांव जियेतां कशी म्हजी वागणूक दुसऱ्या सोबे म्हजेच सोबे म्हज्याच कुटुंबा सोबे समाजा सोबे संवसारा सोबे हें आमकां हें पबीत पुस्तक आमकां आदार दिता आनी आज कितें भाशेन पबीत पुस्तका खातीर भेटयल्लो आयतार पबीत पुस्तक वाचून नियाळ्ळो जाल्यार हांव सोयरानार येवंक शकता तिसरे सुवातेर मोगाचे बाबंडो कुमसार साकरामेंत जो आमकां सोयरानार येवंक जिवीत बदलूंक उलो करता जावं म्हजीच आवय बापूय मनशा वरवीं आमकांच एक संदेश कसो येता जिवीत बदलूंक म्हजीच आवय बापूय म्हाका शिडकायता म्हजोच पूत म्हजेच धूव म्हाका आवय कशी बापाय कसो शिडकायता तें आयकून जिवीत बदलूंक उलो करता हिंगासर सगळें जेन्ना देवाचें उतर तें सांगता तें आयकूंक वडील तें सांगता तें शिटकावणी मानून घेवंक गरजेची वस्त म्हणल्यार काल्तिकाय काल्तिकाय ज्या मनशाक ना तो केन्ना सुदरूंक पावचो ना न्हय म्हूण देवाचें न्हय म्हूण मनशाचें तो आयकूंक तयार ना वळखून घेवंक गरज वय हांवें चूक केल्या हांवें केलें ना तें कोत्ता पोटयो मारता वळखून घेवंक गरज वय हांव चुकला दॅट इज द ग्रेटस्ट चॅलेंज हें एक व्हड आमकां आव्हान वळखून घेवंक म्हज्या जिविताचें आनी कोण नापोलियन द बोनपार्ट झुजारी तो म्हणटालो आय हॅव कॉन्कर्ड द होल वर्ल्ड बट आय फेल टू कॉन्कर्ड माय सेल्फ कॉन्कर माय सेल्फ म्हणजे म्हजेरूच लक्ष घालून म्हजेच वसताचेर जैत व्हरूंक हांव चुकलो वसली गोश्ट जातली तर हांव म्हज्या जिवितान काल्तिकाय आपणायना जाल्यार देवाचोय आदार गरज मागणें करूंक मागूंक गरज सायबा म्हाका आदार दी हे म्हजें वायट संवय सोडून दिवंक हें देवाचें उतर मानून घेवंक वेव्हारांत घालूंक कुडे कोणा कावन्सिलिंगाक केन्ना वचूंक जाय देर आर प्रोफेशनल कावन्सिलर्स टू कम आवट ऑफ सर्टन डीपली रुटेड सीन म्हणटाय ते भाशेन हॅबिट्स देव वय देवाचें उतर मागणें कावन्सिलर गरजेचें एक्सेप्ट करपाक आतां रिट्रीट वय आमकां एक सोयेक जिविताचेर लक्ष घालूंक नियाड करूंक जिवीत बदलूंक कितू रिट्रीट करची वर्साक 5-6 वर्साक 2 देखून ओके एक केलो हांव नियाड करता बरें जायना आनी एक वयता वर्साक 5-6 वचप म्हणल्यार यू बिकम द स्क्रुपलस पर्सन ओवर कॉन्शियस ओवर टेकिंग द बायबल इन द अदर एक्स्ट्रीम्स दुसऱ्याक समजूंक हांव चुकता जेन्ना दुसरो तो आयकना हांव तिडता रितीर आमकां सोयेक जिवीत ताऱ्यार घालूंक घडटा जाल्यार रितीरान वांटो घेवंक जिविताचेर नियाड करून सोयेक नाजाल्यार आमी बिजी चडशीं बिजी म्हणटा रिट्रीक कुशीन वचपाचो एक सुऱ्या जाग्यार वचपाचें अशें रितीर आसप म्हणटच आमी ताचोय फायदो
काडूंक गरज आसा. वय मोगाचे बामडो संवसाराच्यो वस्तू गरजेच्यो आमकां जाय, आमचें उदार पसंत करूंक, आमचें बरेपणा पासत, आमचें पर्सनॅलिटी पासत. वय, बट एवरीथींग इज इन दीस वर्ल्ड इज पासीव लायफ. सगलें वेतलें हें दुसऱ्या वाचपांत आमकां मेळटा. जाल्यार हॅव टू बी इन दीस वर्ल्ड एंड नॉट ऑफ दीस वर्ल्ड. सांगूंक सोदता हे संवसार वस्तू वापूड, पूण हे संवसाराचे वस्तूक चिटकून रावं नाका. बस मोगाचे बाबंडो तुका जर बरी बदलणी जाय, जिवीत बदलूंक वावरूया. जाल्यार जेजूचेच भाशेन हेचे सीस हे पाट लावदार आसले आंद्रे, पेद्रू, जाकोब, जुआंव, आमी जेजू कोणभव आनी देवाचें तारण दुसऱ्यांक परगटोवंक न्हय दुसऱ्याचें जोनासा भाशेन निसंतण आवडेवंक, पूण बरेपण आवडेवंक वायचो सेवादोर आमकां उगडास करता. शेवटी मोगाच्या बावंडो जिविताची बदलणी म्हळ्यार कांयच न्हय. जेजूचो पाटलाव करूंक, जेजूचेर विस्वास धरूंक, जेजू शिकून आमच्या जिवितान मानून घेवंक आनी जेजूचें आमचेंच आमकां समर्पण करूंक. तस मागुया मोगाच्या बाबंडो, ओळखून घेवया देका उर्तुसार आनी दयाळ. आमी दुसऱ्या सभेन दयाळ जावया. मेळटल्यो संद्यो वापरून संवसारी वस्तू चिटकून जावंक, पूण जेजूक देवाच्या उतराक चिटकून रावून खरी जिविताची बदलणी करूंक, दुसऱ्याचेर नदर मारले परस, दुसऱ्याची टिका केल्ले परस म्हजेरूच नदर मारून म्हजें जिवीत नियाळून जिवीत बदलूंक देवाचीच कृपा आमकां मागुया. उबी रावया आनी वेळार आमची भावार्थाची स्वता सगळीं बाराबर व्हडल्यान उचारुया. सत मानतान देवा सोर पुद्दा देवपा स्वर्गार आनी पितमीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ता जाच्या एकले सुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी संभालो, आंकवार बरे ताय जन्मलो, पोंच ताका ताणें कोस सुसले, ताका उत्साह जुळ्ळो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व देवाच्या उजव्यान बसला, तुयतां जिव्यान मेल्यांतली मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. होय, देवाचीच कृपा आमकां गरजेची. आमकां यादनिकांत तुमकां बाबयणाक देव जिवीत बदलूंक थोड्या वेळार थोडी आमचो गरजो बापा मुखार बाळतान घालुया. आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आपलें जिवीत दिसाच्या दिसाक नवसरूंक आनी हे वरवीं आपल्या काला आशिल्ले पोरजेक नवसरणेची देख दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोनिया देवा हाय कापसो ताळो भक्ती पोडान माता उलो. आमच्या सरकारी समाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेची उदरगती पासत वावुरतना दुबळ्यांचो आनी गरीबांचो अदीक हुस्को धरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोनिया देवा हाय कापसो ताळो भक्ती पोडान माता उलो. आमी सगल्यांनी देवाचें उतर वाचूंक, शिकूंक, नियाळूंक आनी जिवीत नवसरून जिवितांत देवाच्या उताची बरी फळां दिसूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दोनिया देवा हाय कापसो ताळो भक्ती पोडान माता उलो. कोविड-19 हे पिडेची बली जाल्ल्याक पिकवणी मागतना हे पिडेंतले आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा हाय कापसो ताळो भक्ती पोडान माता उलो. मगड बाप्पा काल तिकाय बातान केल्ली तुजी भुरग्यांची मागणी दयाळेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बसुया.
घेतला ताका आमी जबाब दिला जबाब सावदी जिविताचो मोगान केले बेठो देसो बापा तुझे उतर माता मोगा तुका जिवीत वोमताव बापा तुझे उतर माता मोगा तुका जिवीत वोमताव बापा समोर पिले जिवीत ताच्या उतरार बादून हाडून Espetone Jesu borbi आत्म्याचे बोट आपशीर देवता म्हज्या बाबण म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर देवपाक मानता आसलें जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपणा मानाक आनी मोहिमे आमच्या नाकी पवित्रचे आदवार सर्वेस्वर मानून घेऊ सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे ताचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावूं ह्या मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराता उबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काण्या सर्व टायम तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सोरींचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा तशें आतां आमच्याय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता Sorgani sosar bolan tucia poi povan Musurgi tuka soy soy Musurgi tuka soy soy Sorbes poraci navieta Sorbes poraci navieta Taka soy soy Taka soy soy Musurgi ka soy soy Musurgi ka soy soy बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून वेचे आनी तंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगत्याची काल्स नव्यान सासणें कोराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाडताचो गोट परगोटोया Gesù melo, Gesù ci vosala,
Gesù melo, Gesù cibo sala, Gesù novian pieto holo, Gesù novian pieto holo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड नरगो शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेर जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुणी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्ग बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोळ पडूंक पाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माय सांगातीर जो पोती बायगून जय बायगून धर्मता बायगून जबाज आनी सर्व काळी मानवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तसो आतां तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू टायम पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदार बापा सर्वंदरान वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. म्हाका बाबून तो कालतिकाय आमच्या जिवितांत आपणाक देवाचें उतर आमच्या जिवितांत मानून घेवंक जिवीत बदलूंक दुसरो तेन्ना सांगता वडील म्हाका चूक वळखून घेवंक कालतिकाय आमकां मागतना जे म्हाका वायट जाता ताका निसंतण न्हय तांचे पासून आमी मागूंक तांकांय बरेपण शिपडावंक वय देवाची काकलो तांचेय सभे वांटूंक आमकां आयती कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सगळीं बाराबर जेजून शिकयल्या मागणे म्हणया. आमची बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सोबस काय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुदेन सर पातकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हूण शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रातभर चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाची शिडे संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाची शिडे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती. शिडेच्या जेवणाक आयल्या ती सगली सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. tu sor oro rostar moso doni koro soglia karsa
nismok tuso ave sodas koru favor. De fatusha mokalak tau karis moche tu kaditau. De fatusha mokalak tau karis moche tu kaditau. So mogu keloy makaros loy makapos loy ikik moso oprasos loy em kodat lo makarat loy de fatusha mokalas takaris moche tu kadita fatusha mokalak tau karis mochi tuka pita. प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुज्या भोवभोवत्या देण्यांत आमची कोरी व्हडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगूं आमी मागता हें आमकां फाव कोर म्हूण आमच्या सुमया जेजू वरवीं आमेन. मातशें चोत्र आयदवरची फुडल्या आयताराक देव संदेशकारांची जमा सांजे 4:30 वाजता सगल्या संदेशकारांनी चुकयनासतना जमात घेवंक विनंती. तशेंच पोलियो डोस 5 वर्सां सकयल भुरग्यांक 31 जानेराचे 31 जानेवारी आमच्या वारकेच्या सब हेल्थ सेंटरांत. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे बरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हालेलुया. आमची बरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हालेलुया. सोम्या तूं गोवान मोडलो स्वर्गा उडो बापान दिलो वसोक तूं गोठाय दिलो पिडेस्ताक तूं वखदा पेलो. आमची बरी राव तूं सोम्या
Hano namka hallelujah. Amshi bori rao tu sumya. Hano namka hallelujah.